म्हजें नांव जॉर्जी आनी हांव शिरवांचो. आज शिकोवण आयकल्ल्या उपरांत भावार्थाच्या विशयांत डीप भितर कितें म्हळ्यार जागवण जाली आत्म्याची आनी साक्ष दिवंक म्हाका आज सम्यान उलो दिला. त्या देखून सगळ्यांच्या पयलीं हांव सांगता, आर्गां तुका सम्या, होगलाप तुका सम्या आनी महिमा तुका सम्या. सर्गीच्या बापा, आज म्हाका तुवें तुज्या परजे म्हाका उबो केलाय, सत उलोवंक आनी म्हजें तोंड उक्तें कर, तुजे परजेन भावार्थान जियोवच्या पासत. कशें तुवें म्हजें अंतस्कन उगडलें तशेंच म्हज्या भाव भयण्याचें अंतस्कन तूं उगड आनी तांणी तुजो परजळ उतरासो तो पळोवन जिवितान घालच्या पासून तूं ताका आशिर्वादीत कर म्हण मागता. ताच्या एकाच मोगाच्या पुता जेजूचे नवी आमेन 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 आमेन. संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ आमी सगळीं जाणां न्ही. हां, आतां भावार्थ म्हळ्यार खाली म्हाकाय गुतून येतलें. हांव पवित्र पुस्तक वाचतालो. भावार्थ म्हळ्यार म्हाकाय गुतून येतलें. पवित्र पुस्तक वाचता, मात्र वचना भितर. हांगा आयिल्ल्या उपरांत भितर गेलें. हांगा येवन आयकल्ल्या उपरांत आतां म्हाका पवित्र पुस्तक वाचतना पुरो समजता. म्हाका कोणेंय शिकोवची गरज ना. 2-3 वरां बसून हांव तें वाचता म्हणटना देव म्हजे कडेन उलयता. सकाळीं 5 उठोन बसतना हय 8 वरां म्हणसर 8:30 वरां म्हणसर मागीर इल्ली कुडीची शिस्त जायचे न्ही. मागीर बंद करून म्हण येना, मागीर येवचें. मागीर आयल्या उपरांत मागीर इल्ले योगा एक्सरसायज करतना हांगाची शिकोवण आयकोवची शेनवारांची. खुशाल दीस. अच्छा, तें आसून सायडीन. आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार आमी भरोसोन आसा त्या संगतीचो थारो. आमी भरोसोन आसा त्या संगतीचो थारो आनी आमच्या दोळ्यांक दिसना त्या संगतीशी आमकां आसा खात्री. हें जातात म्हूण भाव भयणीनो. आनी भावार्थ विणे आमी देवाक मानवंक जायना म्हणटा. त्या पासत इल्लें चीत दिवन आमी ताजें उतराक आयकलें जाल्यार खंडीत आमचें सूख खंडीत आनी तो कांय दुबाव ना. कर पळया, साकोन पळया की सरस्पर कितलो बरो. ओके, आतां म्हज्या जिवितांत तुमच्या मुखार 2-3 साक्ष ल्हान ल्हान दवरता. तशें मस्तात ल्हान दवरता. भावार्थ वरवीं हांवें तें जिखलो. आतां एक म्हज्या मालगाड्या म्हाका ते एक जण पूत दिल्या सोम्यान. देवभिरांती हांव ना, देवभिरांती नासतलो. म्हजी पूत दिल्यात म्हाका सोम्यान बरें देवभिरांती आनी बरे गुणाचे. तशें आसतना मलगाड्या पुताक हांव दुबय वचून गेलो कामा खातीर. शेरटान हॉटेलांत हांव काम करतां. हांवें काम करचें स्टाफ बस ड्रायव्हराचें काम करचें. आमच्या हॉटेलांत ताका नाका काम. दुसरे कडेन खंय पळया म्हणून अबू धाबींतल्यान रसल केंबा म्हणसर हांव ताका इंटरव्यू दिवंक एप्लिकेशनां घालूंक रातीची ड्युटी करन दिसाक हांव म्हजी रेंटे कार काडून घेवन ताका व्हरून वतालो. हर एक जाग्यार एप्लिकेशनां घाली, कांय रिस्पॉन्स येवना. आनी हांव सद्दां न्हीद मिसावचो मनीस. लागीं आमकां 2-3 किलोमिटर आहा इगर्ज. हांव राती शिफ्ट काबार जाल्या उपरांत सवारार 6:30 मिसाक चलोवन वतालो. आनी म्हजे सांगात एक केरळाचो एक मनीस येतालो भावार्थी आनी बरें जाणवेन भरिल्लो. तो पडटा लागींच रावता. हांवें ताका सांगूं ना म्हज्या पुताक हांवें विजिटिंगार हाडला हांगा 3 म्हयने जाले. हांवें ताका सांगूं ना, दक्षिणी लागून हांवें सांगूं ना. आतां 2.5 म्हयने गेले, काम जावना. आतां म्हणी ताच्या कडेन मागा म्हण सांगया. हांव म्हळें मनान ते आयलें म्हज्या. हांवें ताका सांगलें अगस्टीन, ताका इंग्लीश येता, म्हजें ब्रोकन इंग्लीश. ताणें सांगलें, ताका समजलें. तो म्हणलो एवरी डे वी आर गोईंग चर्च, वॉट यू आर आस्किंग जीजस? आय सेड एवरीवन गोईंग चर्च, आय एम ऑल्सो गोईंग चर्च. I didn't ask anything. But you should ask, no, whatever you want. You have to ask. I don't know how to ask. Can you teach me? Tumnalo. See, John 15:5 said, without me you do nothing. Jesus said. Okay. Then how can I ask him? You kneel down and tell,
Lord, my way, I too much search job for my son. You given me son, but I didn't found. I surrender it to you. Please help me. Hallelujah. Praise the Lord. You speak like that. I'm like, okay, today I will do. आणि हांवें सांगलें तशें दोन मागीर ताणें म्हाका भावार्थाच्या विशयान बरें समजून सांगलें. भावार्थ म्हळ्यार कितें, कशें तो करचें न्हय. मागीर ताका म्हज्या लायट पेटलो आनी तो म्हणलो एक एग्जाम्पल दिली ताणें म्हाका. एक गोणी तांदूळ तूं घरा दवरताय आनी तो शिजोवन खायनाय तूं, तर तो तांदूळ तुका कितें उपकारलो. तुका पवित्र पुस्तक वाचताय डेली, पुरा उतरां भितर राहत, तें तूं कार्यान घालना जाल्यार कितें फायदो. तुवें तांदूळ खाड आनी जेव कर्ण. हां वयगी हां आतां म्हाका समजलें. हांवें मागीर म्हणलें टुडे आय विल आस्क. ओके, आमकां सुमार एक 20 मिनटाची वाट आसली चलोन वचूंक. मागीर गेलो सोम्या जेजू, हांव म्हज्या चिंतपान हांवें मस्त कोशिश केलें, जालें ना. आतां म्हजे 15 दीस उरले. आतां म्हजे पूत आतां परतें पाटी वतलो. प्लीज म्हाका हेल्प कर, हांव चलवलो. तुवें दिल्लें भुरगीं म्हाका प्लीज अशें म्हणून ताका हांवें सोम्या कडेन खुर्सा मुखार सेंट मेरी गर्जेंत दिंबी घालना हांवें. आनी म्हाका मस्त मनाक मस्त दूख आली आनी हांव शरण येता तुका सोम्या, प्लीज म्हाका म्हजी बिरमत पाव अशें म्हणून मागलें. मागून एकूच दीस गेलो. दुसरे दीस हांव जेवण जावन कॉरिडॉरांतल्यान येताना आमची HR थंय वता. हांवें तिका हालो करूं ना, तिणें म्हाका हालो जॉर्ज म्हणाली. हालो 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 मॅडम म्हणालो. मॅडम म्हज्या तोंडान पटकन आयलें. मॅडम येस ती बरवली. येस I brought my son. He's done hotel management and he's looking for job. What is specialized? He specialized reception. There is one vacancy is there. If possible, I will not do partiality. If possible, I will give you. Call him 10:30 tomorrow morning. Okay. हांव गेल सांगलें म्हज्या पुता हे कॉल आयला आमचे, म्हाका नाका म्हणून आल्या आमच्या हॉटेलांत, तरी आयला तुजें पळय कशें जाता गे म्हणून. जायत डॅडी म्हणालो. आयलो, इंटरव्यून पास जालो देवारगां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी देवारगां तिणें कामाक दवरल्या उपरांत म्हजो भुरगो तें काम नायट शिफ्टीन लागून एका वर्सा भितर ताणें मॅडमीन त्याच मिशाल म्हणल्या मॅडमीन MBA करूंक ताका परवानगी दिली. थंय बऱ्या एका कॉलेजीन SPJनान ताणें MBA केलें. MBA केल्ल्या उपरांत ताका लंडनाचे प्रोग्राम आयले. हांगा हांवें आयकल्लें आहा, देवर मानव ಕೊಟ್ಟರೆ ಮನೆ ತನಕ, देवर ಕೊಟ್ಟರೆ ಕೊನೆ ತನಕ. आज भाव भयणेनो इतलो मुखार गेला की ताजी वडवीक म्हजी न्ही, म्हज्या भुरग्यांची न्ही, ताजो आशिर्वाद आज तो भारी बऱ्या व्हडल्या डायरेक्टर लेवलार आसा. पळया ताजें देवाचें कशें. मागीर दुसऱ्या भुरग्यांक तशेंच म्हाका आतां कळ्ळें. हांवें आतां कोणाक विचारचें आनी कशें हांवें भावार्थांत आतां म्हाका सुराक कळ्ळो कशें खंय वचचें म्हण. कोणा कडेन म्हज्या पुता कडेन जॉब कर, म्हज्या पुता तशें कर अशें कर. नो, शी इज अ डायरेक्ट जेजू लागीं पादरान म्हणल्या भशेन. म्हाका आयकूंक येनाकात, म्हाका मेळोंक येनाकात, जेजूक मेळ्ळा खंडीत. आनी तो कांयच दुबाव ना. ताज्या लागीं येवन आमी उलय आत्म्यान तावन. तशेंच मागीर म्हज्या पुता म्हणलें आतां दुसऱ्या पुताक हांवें कोणा कडेन विचारूं ना अशेंच ताणेंच रस्तो केलो आनी तो ताका ऑस्ट्रेलिया चान्स मेळ्ळें. तो ऑस्ट्रेलिया गेलो. ऑस्ट्रेलिया गेतना आमकां एक भुरगो जाताना म्हज्या बायलेक आनी म्हाका आपणान गेलो थंय. आमी तेजेली बेबी सिटींग केलें भुरग्याचें आनी पुरा आमी हेल्प करतालें ताका. केल्ल्या उपरांत एक दीस तो इल्ले सेकेंड टायम गेल्ल्या उपरांत तो चेड्याक हांव चायल्ड कॅरा सोडटालो. म्हाका ड्रायवींग करूं येता न्ही, हांव चायल्ड कॅरा सोडटालो. थंय ताका कोंकली वायरस हाडून येयलो घरा कोंकली आखी रात. मागीर ते म्हज्या सुनेक लागली कोंकली. सुनेक लागल्या उपरांत पुताक लागली. सुने वखद हाडलें, पुताक नातवाक वखद हाडलें. आतां पूत ही कोंकली काडूंक लागलो. ताजें म्हाका उडास ताणें वखद हाडलें की ना. हांव सकाळीं उठोन
बेड लॅम्प दवरून सोम्याचे खाटीर बसोंक म्हज्या बायलेक त्रास नाका म्हण सकयल बसून हांव पवित्र पुस्तक वाचतालो. म्हजे बायलेन कोंकणी काडून सुरू केली सुमार 5-5:30 वरां. आहा उहू आहा हा हे देवा ती हांगा भितर आयली कितें बेडरुमान. हांवें म्हणलें 1 Corinthians chapter 3:16 म्हणटा ही कूड जावन आसा म्हजे देवाचें मंदीर, गेट आउट फ्रॉम हियर म्हळें. अशें तो उतरान गेट आउट फ्रॉम ताची कोंकणी बंद. हांवें इल्ली काडली ती बंद. हालास पळया भाव भयणीनो. अशें आसतना हांव सकाळीं 5 उठून डायनींग टेबलार बसून लायट फोकस लायट घालून हांव पवित्र पुस्तक वाचतालो 5 5:30 4:30. कित्याक सकाळीं जाग जातना मागीर पवित्र आत्मा न्हिदोंक दिना. उठ स्तुती कर म्हणटा. हांव मागीर उठून तें स्तुती करतना 5:30 म्हजो पूत उठलो दार आपतें गेलें. हांवें म्हणलें कोण हो पळयतना पूत. अशें गेलें क्रिकेट खेळोंक वता डॅडी. आज मॅच म्हणालो. म्हाका आशिर्वाद दी म्हणालो. वस सोम्याच्या शांतीन तुका धाडटा म्हळें. देवाचे रोड उपकार म्हणालो आनी गेलो. सांजे 5 येतना अशें आयलो. डॅडी हांव तुका एक साक्स जावन आज तुका सांगता म्हणालो. कली साक्स सांग म्हळें. 2018 हांव बेस्ट बॅट्समॅन 1 डावन गेल्लो. हांवें 90 स्कोर केले. म्हाका पुरो जाण आवट दिले. मॅच जिखले आमी. प्रेज द लॉर्ड. सांजे 6 पार्टी आहा डॅडी हांगा. हांवें म्हणलें ओके पार्टेन तूं अशें तशें अशें उलयलां. हांवें म्हणलें म्हाका हेचेर कान दी तुजो म्हळें. इल्लो कान दी. हांवें कान दिलो. कितें तुजी वडवीक उलयनाका सरस्वराची वडवीक उलय. प्लीज ओके ये सुबेरे डैडी ने मेरे को आशीर्वाद दिया और ऐसा म्हणा सगळें पळय सोम्याचे आमी उतर आमच्या डे टू डे लायफान घालें जाल्यार खंडीत अशें मस्त साक्षी आहात म्हज्या जिवितांत जाल्ले. आमकां सकाळीं जावन सांज म्हणसर पावचो ना टायम. तितले साक्षी आहात. देवाचें उतर इतलें पावरफूल गे तें भावार्थान जिरेल्या मात्र आर्गां तुका सोम्या, होगलाप तुका सोम्या आनी महिमा तुका सोम्या.